हां सर, ते काल ते एक व्हिडिओ तुझे व्हायरल झाला, मागीर ते आतां संकल्प आमोणकर तुका एक चॅलेंज दिला, कंप्लेंट घालता जाल्यार ते तेजेर घालपी, लोकांचेर न्हू, तेजेर तुजी 8:30 जेन्ना गेलो पळय तेन्ना एक गुंडा थंय ओमकार दुर्भाटकर म्हणून म्हाका धमकी दिवपा लागलो. हय. आनी ताजे वर आनी 2 जाण आशिल्ले बारीकशे, ते थंयचे रेजिडेंटय न्हय आनी कोण न्हय. ते गाडयेन 2 गाडयो घेवन आयिल्ले कळ्ळें. आनी ताजे वर आनी कोण लोक आशिल्ले, ते हांव नको कोण कोण लोक ते, पूण हांव ते ओमकार दुर्भाटकराचें म्हाका नांव मेळ्ळा. आनी ताणें म्हाका धमकी दिल्ली कोण बालन चोडणकर म्हणून म्हाका कुडके करतलो म्हणून. ओके. आनी बाई म्हणून मुरगांवचो बाई जाणा मरे कोण, आनी कितें कितें सांगलें. आनी पुलिसेन त्या बालन चोडणकराचो आनी हेजे ह्या, पूण आय हॅव हर्ड दॅट ही इज अ हिस्ट्री शीटर दीस ओमकार हो आशिल्लो. एणें म्हाका 2दा धमकी दिली थंय, म्हणून आय कॉल 2 PSIs. आनी मागीर हांवें PIक फोन मारलो आनी DSPकूय फोन मारले आनी सांगला की अशें अशें हो म्हाका धमकी दिता म्हणून. आनी मागीर 1 मोर पर्सन वॉज देर, बार बोगदा म्हणून ताजो. आतां म्हाका एक कळना, ते बार बोगदा कुशीक देवूळ आहा, ते देवळाची वाट बंद करपाक हांव समजा ते बाराची कित्याक दोनी लागींच फाटल्यानच्यान सगळ्यांक वाटो आहा, 4 जाणांक कनेक्टेड. आनी ते गाडी तांणी आमच्या म्हाका कितें मनशाक येवपाक वचपाक वाट दवरता, पूण गाडयो बिडयो कित्याक, गाडयो लागत ना. येदे व्हडल्यो वाटो कित्याक जाय, ल्हान वाटो आमी एक आसा जाल्यार दवरपा जाता, 4 वाटोची गरज ना न्हय. सो वी हॅड हे दॅट हे. आनी ताका जर जाय ही कॅन टेक एन ऑर्डिनन्स आनी खंयची वाट जाय ती गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवपाची ताणें. तो लेजिस्लेचर मरे, आनी तो आमकां एक्टिविस्ट म्हणटा. वी वील सी दॅट इवन एक्टिविजम करपाचें लिगल करा कितें इल्लिगल करा, दॅट इज इन माय पर्सनल कॅपेसिटी वॉट आय वील डू इन एक्टिविजम. आनी देज आर 2 सायड्स. जशें आमी वोटिंगांक पळय वोट करता, दॅट इज माय वोटर्स रायट, आनी हे करता ते तांचे रायट्स. आतां इज अ लेजिस्लेचर, ताणें लेजिस्लेशन काडपाचें मरे. तुमी आतां FIR कोणाचें नांव घालता, MLAचें नांव घालतले? FIR म्हाका पळय MLA मागीर आयला, तूं गाडयेन MLA एकटोच आयला, तुवें पळयला. हांवें पुलिसांक कित्याक आपयलें, म्हाका थंय 2-3 जाण त्रास करताले पळय. MILAन म्हाका हें बीन करूंक ना, धमकी दिवंक ना. MLAन म्हाका बंद कर म्हणून सांगलें. पूण हेंका कोणें हाडल्या तेजेर कळटलें न्ही तुका, तांचे मोबायल बिबायल गाडयो बिडयो हाडलेल्यो तांणी भितर, ते सगळें आसा आमचे, कोण कोणाच्यो गाडयो कळटले तुका सगळें. आनी आमी पिशे, आमकां थंय 8:30 ताणें MLA आयला मागीर, आनी तो थंय एकटो भुरगो न्हिदला थंय, बारवालो कोण तो, आनी सगळें आमचे कडेन. आनी आमकां ताणें अडोवंक ना थंय, न्हिदून अडयला, तांचे आमचे कडेन विडियोज आसा. आनी कोणें कोणें अडयला आनी कोणें कोणें कितें कितें म्हणलां. तो एज अ MLA ही टोल्ड मी टू स्टॉप द वर्क, दॅट इज अ सेपरेट आस्पेक्ट. पूण हाणें म्हाका धमक्यो दिल्या, मारतलो कुडके करतलो ते कितें. आनी हो खंयराक थंय आशिल्लो हो मनीस दुर्भाटकर, हो म्हाका धमकी दितालो मरे. हो थंयचो रेजिडेंटूय न्हय, आनी इज अ क्रिमिनल पर्सन आय हॅव हर्ड नाव. तुमचें प्रोटेक्शन कितें आसा तुमकां मागीर कितें जाल्यार? म्हजे कडेन सेल्फ प्रोटेक्शन हेज बीन गिवन टू मी. म्हजे कडेन 2 हे बीन आसा, आनी दोज आर देर फॉर मी. पिस्टल्स बीन आसा म्हजे विथ लायसन्स हे. ते म्हाका बाकीचें म्हजें प्रोटेक्शन म्हाका दिल्लें आहा. आय एम सरकारान म्हाका प्रोटेक्शन ते हेका दिल्लें आहा, आनी आय एम गेटींग एग्जाम्शन इन हेका ऑल्सो. आय एम हॅविंग दॅट प्रोटेक्शन. म्हाका तशें कोणाच्या प्रोटेक्शनाची बीन गरज ना. आय कॅन गो देर एनीवेर. आनी हांव हांच्या धमक्यान, ताणें म्हाका धमकी दिल्या आतां, कोण हे ते लोक म्हाका मारताले म्हणजे हो मारतलो. आय डोंट नो वॉट इज द कनेक्शन नाव. ही हॅज टू शो मी द कनेक्शन. ताणें सांगलें हांव थंय जाल्यार मारतलो म्हणून. दॅट इज नाव प्रूव्ड. कोणें संकल्प आमोणकरान. दॅट ऑल्सो ही हॅज टू की ताणें हाडलेले जाल्यार तेजे फोन नंबर दोगांचे फोन हाडून चॅक करपा जाय पुलिसांक. ते हांवें दिला. बट देर वर 2 PSIs. आय टोल्ड देम दॅट हे 2 जाण आशिल्ले तांणी केला म्हणून म्हाका. आनी ताणें म्हाका सांगला रीतसर कंप्लेंट दी. आय एम गिवींग टुडे एन FIR. तांचेर दिना हांव. आनी म्हाका हांव कोणाक भिना. हांव दिवपाचो सारकें दितलो कंप्लेंट आनी FIR करतलोच. करना FIR जाल्यार आय वील गो इन कोर्ट अंडर 156(3). कळ्ळें न्हय. हांवें खूब FIR 156(3) केले. बरें. म्हजी ऑर्डर आसा फाल्यां परवा BJP आनी काँग्रेसाच्या फंडिंगाचेर. ती तुका सांगता, ती येतली ओपन जातली फाल्यां. ती डिसमीस जाता काय तांच्या आयडीक वता.